आमच्या कुडीन अशी एक सुवात ना की त्या सुवातेर देवाचें उतर पावूंक शकना अशें. मोगाळ बाबळांनो, 16वें स्तोत्र क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणा संबंधीचें जावन आसा. सोडवणदार जेजू क्रिस्त हाचे संबंदीच तें जावन आसा. तिसरें स्तोत्र आनी हें स्तोत्र एकाच सारकें जावन आसा. जर आमी ह्या स्तोत्राचें बारीकसाणेन शिकप केलें तो एक स्तोत्र दुसऱ्या स्तोत्राक लागू पडटा. आनी जशें तें बरयलां ती एक गोडणी जावन आसा. ती काणी न्हय. जें कितें दाविदाच्या जिवितांत घडलें तोच अनुभव ताणें ह्या स्तोत्रा वरवीं पवित्र पुस्तकांत बरोवन दवरलेलो आसा. आयज हो अनुभव तुका आनी म्हाका फावो जावंक जाय. जेन्ना दाविदाच्या जिवितांत संकश्ट आयलें, दूख आयलें, त्रास आयले तेन्ना देव ताच्या सांगाता आसलोच. आनी आयज तो तुज्या आनी म्हज्याय सांगाता आसा. सोडवणदार जेजू क्रिस्त हो दाविदाचोय खूद सोडवणदार जावन आसलो. दाविदाची जिवीत ताका पयलींच खबर आसलें आनी तेंय आमकां स्तोत्रच दाखयता. त्याच पासत दावीद ताका दोनी म्हणटा. जरी दोनी जेजू क्रिस्त दाविदाच्या कुळांत जल्माक आयलो तरी तो दाविदाचो दोनीच जावन आसलो. मोगाळ भाव-भयणींनो, स्तोत्राचे पुस्तकांत दाविदाचो खूद अनुभव आमकां पळोवंक मेळटा. आनी आयज ही स्तोत्रां तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत एकदम म्हत्वाचीं अशीं जावन आसा. जर आमी स्तोत्राचें बारीकसाणेन शिकप केलें तर आमच्या जिविता पासत तें एकदम फायद्याचें अशें जावंक पावता. मार्टीन लुथर ह्या स्तोत्राक भांगराचें रत्न अशें म्हटलेलें आसा. आमी ताका दाविदाचें भांगराचें रत्न अशें म्हणूंक शकतात. कारण ह्या स्तोत्रांत दावीद खूद सोडवणदाराची वाट पळोवन आसा. आनी हेंच आमकां दिसता. तर इश्टानो, आतां 16व्या स्तोत्राच्या पयल्या वळीचें आमी शिकप करुया. हे सोरेस्परा देवा, म्हजी राखण कर, कारण हांवें तुजो आसरो घेतलेलो आसा. ह्या वळीन दोनया जेजू क्रिस्ताच्या उतराचो आवाज आयकूंक मेळटा. जुवांवाचें शुभ वर्तमान 5वो आविसोर आनी 30वे वळीन कितें बरयलां तें आयकात. म्हजेच पदवेन म्हज्यान कांयच करूंक जायना. जसो हांव आयकता तसो हांव निर्णय घेतां आनी म्हजो निर्णय नेतीचो, कित्याक हांव म्हजी खुशी न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक सोदतां. ताणें आपणाकूच बापाच्या हातांत सोंपोवन दिल्लो आसा. दोनी जेजू क्रिस्त खूद देव आसून तो मनीसूय जावन आसा आनी मनीस जावनूच तो ह्या संवसारांत आयलो. आनी आपूण खूद बापाच्या येवजणे खाला आसा अशें ताणें ह्या सुवातेर दाखोवन दिल्लें. मोगाळ भाव-भयणींनो, आमी मात तशें करिनात. आमकां जर उंचली सुवात मेवली तर आमी थोड्या उंचल्या आवाजान उलोवंक पळयतात. आमची नदर बदलून वेता. गर्व आमच्या काळजांत भितर सरता आनी आमकांच आमी कोण तरी व्हड अशें समजून घेता. इब्रोवांक बरयल्ली चीट 2 आविसोर 6वी आनी 7वी वळ. ह्यो दोनी वळी आतां आमी वाचुया. एके सुवातेर कोणें अशें बरयल्लें आसा, मनशाचो उगडास करूंक तूं कोण? म्हणजेच ह्या सुवातेर तो म्हणटा, मनशाचो उगडास करूंक देव कोण? वो तुवें ताजेर दोळे लावूंक मनशाचो पूत कोण? तुवें ताका दुतावून मातसो ल्हान केलो. मोहिमेन आनी परजोळान तुवें ताका बोल्लो. इश्टानो, दोनी जेजू कोण आनी आयज आमी कोण हेंच तो ह्या सुवातेर आमकां दाखोळ करता. स्तोत्र बरयणारो म्हणटा, म्हजी राखण कर, कारण हांवें तुजो आसरो घेतलेलो आसा. मोगा इश्टानो, हें चित्र दाविदाचें आनी
तुमचें आनी म्हजें जावन आसा. 16व्या स्तोत्राच्या 2 वळीन अशें बरयल्लें आसा, हांवें सर्वेस्पराक सांगलें, तूं म्हजोच जावन आसा. तुज्या बगर म्हाका सूख ना. मोगाळ भावंडांनो, दोनूय देवाक सगळी पृथ्वी आसा. आयज जर आमचे गुन्यांव, चुकी, पातकां तशींच दवरलेलीं जाल्यार आमचो नाश जावन वेतलो आसलो. पूण तो आमच्या गुन्यांवाचेर, चुकीचेर सदांकाल नदर दवरून रावना. तो आमकां बक्षिता, नव्यान आपणाची रोसना तो करता. हो अधिकार देव बापान ताका दिलो आनी त्याच वरवीं आयज आमी ताचीं भुरगीं जावंक पावलीं. इश्टानो, सोरेस्पर देवाक केन्ना तरी तुमी आपणाचो दोनी देव म्हणून उलो मारतले? व्हडा संकश्टान आसतना, दोंगराचेर आसतना आनी तुमी रानांतल्यान वेता आसतना? मोगाळ भावंडांनो, सगल्या संकश्टाच्या वेळार देव आमचे मदीं आसा. तो आमचो रोसनार, सोडवणदार जावन आसा आनी त्याच पासत आयज आमी सदांच ताका उलो मारूंकूच जाय. जर आमच्या आकांताच्या वेळार आमी दोनूय देवाक उलो मारलो ना आनी ताचो आसरो आमी घेतलो ना, तर आमच्या जिवितांत कितें फायदो? पूण मनशाच्या जिवितांत जेन्ना दूख आनी त्रास येता तेन्ना तो वैजाशी वयता, आपल्याच्या इश्टाशी वयता, आपणाच्या सोयऱ्याशी वयता, आपणाच्या गोडशाशी वयता. पूण ताका उगडास जायना दोनूय देवाचो. आनी हेंच तर सगळ्यांहून व्हड पातक जावन आसा. जाणें हाजो खूद अनुभव घेतलो तोच हें स्तोत्र आमकां बरोवन कळयता आनी त्या स्तोत्राचो अनुभव आयज आमी घेवंक जाय. 16वें स्तोत्र 3 आनी 4 वळीन आतां आमी पळोवया. पृथ्वीवेले पवित्र लोक हे श्रेश्ठ जावन आसा. तांच्या थंय म्हजो सगळो आनंद आसा. जे सोरेस्पराक सोडून बाकीच्या देवांच्या फाटल्यान वेतात तांकां जायतीं दुखां सोंसचीं पडटलीं. ते रोगत भेटयतात तशीं हांव भेट करचो ना. हांव तांच्या देवाचें नांव घेवचो ना. दाविदाच्या काळांत लोक दागोन आनी बाल ह्या देवाची पुजा करताले आनी जायते फावटी ते मनशाची बोली त्या मुर्त्याच्या मुखार दवरताले. म्हणजेच त्या देवाक ते मनशाची बोली भेटयताले. इश्टानो, ह्यो गजाली सोरेस्पराक वीट आडी सारक्यो जावन आसात आनी मुर्ती पुजा ही तर सोरेस्पर देवाक अजिबात बरी लागना. दावीद असल्या गजाली कडल्यान बरोच पयस रावता, कारण ह्या गजालीचो देवाक वीट येता. तो सोरेस्पराच्या लोकांच्या सांगातान आपले दीस सारता. देवाची स्तुती करप, देवाक आर्गां भेटोवप, देवाच्या मुखार आपणाची मागणी घालप, ह्या सगळ्या कामांनी तो आसा. कारण सोरेस्पर देव जेजू क्रिस्ताचो बाप होच एक जिवंत आनी खरो देव जावन आसा हें दाविदाक खबर आसलें. स्तोत्रांचें पुस्तक 16वो आविसर 5 आनी 6 वळीन आतां आमी पळोवया. सोरेस्परा, तूंच म्हजें दायज, सुखाचो जागो तूं म्हाका वांटून दिता. खऱ्यांनीच मोगा भाव भयणांनो, जेजू क्रिस्त म्हजें दायज अशें म्हणूंक म्हाका एकदम बरें लागता. मोगा इश्टानो, दोनी जेजू आमचो आयज दायज जावन आसा. आमी सगळ्यांनी ताचे कडेन वचूंक जाय. जोआचें शुभ वर्तमान 10वो आविसर आनी 10वी वळ आतां आमी वाचूया आनी पळोवया तातूंत आमकां कितें दिश्टी पडटा. आनी जें कितें तातूंत आमकां दिश्टी पडटा तें आयज आमी घेवया. चोर येता तो फकत चोरून, मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक येता. हांव आयलां तो तांकां जिवीत मेळून दिवंक आनी तें तांकां सुभापणान मेळून दिवंक आयलां. तशेंच जोआच्या 15व्या आविसराची 11वी वळ आमी वाचूया. म्हजी खुशालकाय तुमचे सवें आसच्याक आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावच्याक आमी तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. इश्टानो, जर दोनी जेजू क्रिस्त आमचें दायज जावन आसा तर आमचें पात्र शांतेन, आनंदान, खुशालकायेन आनी ओत्मीक आशिर्वादान बरोवन व्हांवतलें. मुखार
स्तोत्र बरोवपी 16व्या आविसराच्या 7वे वळीन अशें म्हणटा, सोरेस्परान म्हाका बूद दिल्या, हांव ताका दिनवासतां. म्हजें काळीज म्हाका रातीच्या वेळार पर्यान शिकयता आनी बूद दिता. स्तोत्र बरोवपी पूर्ण देवाचेरूच पातयेवन आसा. 8 ते 10 वळींनी तो म्हणटा, हांवें सोरेस्पराक म्हज्या मुखार दवरलेलो आसा. तो म्हज्या उजव्याक आसा, म्हणून हांव भिवचो ना. म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो उल्हासता. म्हजी कूडूय बरी उरता, कारण तूं म्हजो जीव नरकांत दवरचो ना, तूं म्हाका फोंडांत दवरचो ना. मोगाळ बाबड्यानो, हें स्तोत्र दोनया जेजू क्रिस्ता संबंदीचें जावन आसा. ताच्या पुनर्जीवनपणा संबंदीचें जावन आसा. 50व्या दिसा पेद्रून जो संदेश दिलो तो ह्या संबंदी जावन आसलो. धर्मदूताचें पुस्तक 2 आविसूर आनी 25 ते 31 वळींनी जर आमी पळयलें तर आमकां हें दिसून येता. तर त्यो वळी आतां आमी पळोवया. हांव सोरेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलों. तो म्हज्या उजव्याक आसा, म्हणटच हांव केन्नाच आलचो ना. देखून म्हजें काळीज उल्हासतलें, म्हजो आत्मो मुरगडटलो. म्हजी कूड पर्यान बोरवशान सुस्त आसली, कित्याक तूं म्हजो जीव नरकांत सांडचो ना. न्हय म्हूण म्हज्या माखलेल्याक कुसोंक दिवचो ना. तुवें म्हाका जिविताची वाट दाखयली. तुज्या मुखामळा उफडें आनंदान तूं म्हाका भोरतलोय. भाव भयणो, हें म्हज्यान तुमकां खात्रेन सांगूं येता की दावीद आमचो मूळ पुरूश मेलो आनी ताका पुरलो, आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पर्यान आमचे मदें आसा. तो एक प्रवादी जावन आसलो आनी आपले संसदेच्या एकल्याक आपल्या सिंहासनाचेर बसयलोलो म्हूण देवान आपणाक सोपूत घेवन उतर दिल्लें म्हूण तो जाणा आसलो. देखून ताणें आदी फुडेंच पळोवन क्रिस्ताचें पुनर्जीवनपण अशें पुरगट केलें. ताका नरकांत सांडूंक ना, न्हय म्हूण ताची कूड कुसोंक ना. खरेंच मोगाळ बाबड्यानो, हो पेद्रून दिल्लो संदेश जावन आसलो, वो ताणें स्तोत्रा वयल्यान घेतलेलो आसलो. जशें दाविदान बरयलें ताजोच संदेश ताणें दिल्लो आसलो. पेद्रून अशे तरेन स्तोत्राच्या उतरांचो उपेग केल्लो आसलो आनी तांकां संदेश दिल्लो आसलो. आनी हें आयकून रोमाचें राज्य बरेंच आसलें आनी हें आयकून आजारांनी लोकांचें तारण जावंक पावलें. मुखार 34व्या वळीन दाविदान कितें म्हटलें तें आतां आमी पळोवया. सोरेस्परान म्हज्या सोमयाक म्हटलें, तुज्या दुस्मानाक तुज्या पांयाची मुणय करी पर्यंत म्हज्या उजव्या हाताक तूं बस. खऱ्यांनीच मोगाळ इश्टानो, हें स्तोत्र खूब सोबीत आनी बरें जावन आसा. 8व्या वळीन जेजू क्रिस्ताच्या जिविताचें चित्र आमकां दिश्टी पडटा. 9वी वळ ताच्या मरणा विशीं आमकां दिश्टी पडटा. 10वी वळ ताच्या पुनर्जीवनपणा विशीं आमकां दिसता आनी 11वी वळ ताजें स्वर्गांत वचप ह्या संबंदीची जावन आसा. तर मोगाळ बाबळांनो, आतां आमी 17व्या स्तोत्राचें शिकप करुया. इश्टानो, देवाचें उतर आमच्या सगळ्या जिविता पासत जावन आसा. जितले दीस आमी ह्या संवसारांत आसतले तितले दीस पर्यंत आमी देवाचें उतर मानून घेवंक जाय. कुडीक जितले साने आसा त्या सगळ्या सान्या पासत देवाचें उतर जावन आसा. आमच्या कुडीन अशी एक सुवात ना की त्या सुवातेर देवाचें उतर पावूंक शकना अशें. ते सगळे सुवातीचेर पावता. जेन्ना दावीद व्हडा संकश्टान आसलो त्या वेळार हें 17वें स्तोत्र ताणें बरयल्लें आसलें. हें स्तोत्र म्हणजेच दाविदाचें मागणें जावन आसलें. पूण प्रस्न आसा की ताणें हें मागणें केन्ना केलें आसुंये. अशें दिसता की जेन्ना ताजी ग्रेसकाय आमेलेकांनी वेल्ली आसली त्या दुखाच्या वेळार ताणें हें बरयलें आसुंये. इतलेंच न्हय तर ताजेच लोक ताका मारूंक पळयताले त्या वेळार ताणें हें मागणें केलें आसुंये. ह्या स्तोत्रांत दाविदान सोरेस्पराचेर
दवरलेलो विस्वास आमकां दिसूंक मेळटा. म्हणजेच आमकां दाविदाचो जो विस्वास आसलो तोच आमकां पळोवंक मेळटा. आनी हातूंत दोनूय जेजू क्रिस्ता संबंदी केल्लें बाकीतूय आमकां दिश्टी पडटा. तर आतां 17व्या स्तोत्राची पयली ओळ आमी वाचूया. सोरेस्परा, बऱ्या काळजाची मागणी आयक. म्हजें मागणें आयकून घे. म्हजे विनवणेक कान दी. म्हज्या ओठांचेर फोट आनी लोबाडी ना. दावीद हें मागणें प्रामाणीकपणान करता. जेन्ना साऊल ताचो पाटलाव करतालो आनी ताचें जिवीत संकश्टान आसलें त्या वेळार हें मागणें ताच्या काळजांतल्यान भायर सरलेलें आसूं येत. आयज जण एकल्यान अशें मागणें करची गरज आसा. मुखार 17व्या स्तोत्राच्या दुसऱ्या वळीन कितें बरयलां तें पळोवया. फावो तो निवाडो तूं म्हाका दितलो. सोत तुज्या दोळ्या मुखार उक्तें. सोरेस्परान आपली नीत करची कारण आपूण चुकोना जावच्याक. हेंच दाविदाचें म्हणणें जावन आसलें. देवाच्या मुखार आपूण केदींच चुकचो न्हय. प्रामाणीकपणान आपणाचें जिवीत आपणें सारचें ह्याच पसत तो मागणी करता. मोगाळ भावणानो, आमच्या भितरल्या कितल्या जाणां कडेन असो विस्वास आसा जसो दाविदा कडेन आसलो तसो? आमी अशें म्हणटात की कोण जाणा आमी खंय चुकल्यात ते. आमी पातक केलां जाल्यार आमी नकळो. मोगाळ भावणानो, जें कितें आमी करतात तें आमी जाणाच. पूण अशें उलोवन आमी देवाक फटकिरो करता आनी ताचें उतर आमचे भितर आसना. तर आमी जें कितें केलां तें आमी देवाक उतकेपणी दाखोवन करूंक जाय. 17व्या आविसराच्या 3ऱ्या वळीन तो कितें म्हणटा तें पळोवया. तुवें म्हजें काळीज तपासून पळयल्लें आसा. राती तुवें म्हजी जोडटी घेतलेली आसा. तुवें म्हाका ओडून ताणून पळयल्लो आसा. तरी पूण तुका म्हज्यांत कांय दिसून येवंक ना. म्हज्या तोंडान हांवें पातक करूंक ना. मोगा इश्टानो, म्हाका दिसता ह्या उतरान आमकां दोनूय जेजू क्रिस्ताचें चित्र दिश्टी पडटा. कारण जेन्ना दाविदाची सोरेस्परान जोडटी घेतली, ताचें काळीज ताणें तपासून पळयलें तेन्ना तातूंत ताका कांयच मेळूंक ना. जेन्ना तो तुमचें आनी म्हजें काळीज तपासून पळयतलो तेन्ना ताका तें चुकी मेकळें मेळटलें? आयज हो प्रस्न तूं तुकांच विचार. मोगाळ बाबळांनो, ही गजाल एकदम म्हत्वाची जावन आसा. आमच्या काळजांत कितें आसा, कितें लिपोवन दवरलेलें आसा. दावीद म्हणटा, देवान जेन्ना आपणाचें काळीज पळयलें तेन्ना ताका भितर कांयच दिसूंक ना. पूण आमच्या भितर कितें लिपलोलें आसत आनी कितें आयज आमी लिपोवन दवरलां तें दोनूय देवाक उक्तें जावचें ना अशें तुका दिसता? एक दीस तें उक्तें जातलें. आनी देवाच्या मुखार तें उक्तें जावचे पयलींच आमीच खूद जावन आमच्या काळजाची आमी तपासणी करूंक देवाक आदार दिवंक जाय. तेन्नाच आमचें जिवीत नितळ आनी बरें जावंक पावतलें. जेजू क्रिस्ता संबंदी आयज जर तुका कांयच खबर ना, आयजूच तूं खबर करून घे. दोनी आयज तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत ह्या संवसारांत आयलो. ताणें तुजी आनी म्हजी काकूत केली. त्याच पसत आयज आमी ह्या संवसारांत आसात. जरी आमी भावार्थी आसले तरी जायते फावटी आमी चुकतात. आमची चुकी आमी लिपोवन दवरतात. जेन्ना व्हड संकश्ट आमचेर येता तेन्ना आमी आमच्यो चुकी कबूल करूंक पळयतात. पूण त्या वेळार वेळ आसना. आमचो जीव मरणाक तेंकलेलो आसता. त्याच पसत मोगाळ भावणानो, ह्या वेळार तुमचें जिवीत तुमी तपासात. तुमच्या जिवितांत जें कितें आसा तें आयजूच तुमी कबूल करात. देव तुमकां शांतीचें, मोगाचें अशें नवें काळीज दितलो. तर मोगाळ भावणानो, ज्या दुखा वरवीं तुमी आसात आनी ज्या संकश्टांत तुमी जिवीत सारतात तें दूख तुमी म्हाका कळीत करपाक विसरूं नाका. हांव तुमच्या पसत मागणें करूंक पळयतां. तर मोगाळ भावणानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन परत मेळुया.